प्रेस गॉड. माझें नाव टेन्झी. हांव फर्स्ट टायम ब्रदराक 2018 मेळ्ळो आनी 2019 ब्रदर आमगेर फर्स्ट टायम येयला तेन्ना तेणें सांगलेलें तुमी ज्या घरान रावता पळय त्या घरान तुमचें कांयच बरें जावचें ना म्हणून. तुमी जाता तितले बेगीन घर सोडा म्हणून. पूण आमी 5-6 वर्सां काडलीं घर चेंज करपाक आनी लास्ट मंथ आमी जेन्ना घर चेंज केलें जी कामां आमची 1 वर्सान जावंक जाय ती 6 वर्सांनूय जावंक नासली ती 15 दिसांनूच सगळें काम आमचें जालें म्हणून हांव देवाक आनी म्हाजी सेकंड टेस्टमनी म्हणल्यार म्हाजें सदांच ब्लड हाय आसता 19, 20, 21 तशें हाय आसता. सो म्हाका ते खूब त्रास जाताले आनी हांव डॉक्टरा कडेन गेलो तेन्ना डॉक्टरान म्हणलें म्हाका टेस्ट करचें पडटलें म्हणून जायते टेस्ट. हांव खबर नासली कसले ते. म्हाजी मामी नर्स ते खबर आसली तेणें म्हाका सांगूंक ना कसले टेस्ट ते. पूण आमी जेन्ना मामी आनी ब्रदराक घेवन डॉक्टरा कडेन गेल्ले तेन्ना ब्रदर म्हणूंक लागलो तूं टेस्ट कर पूण तुजें टेस्ट नॉर्मल येताले आनी ते टेस्ट हांव नका आसलो कसले टेस्ट ते. मामी सांगूंक लागली ते ब्लड कॅन्सराचे टेस्ट आसले डॉक्टरान सांगलेले आनी तो डॉक्टर सारको फेमस डॉक्टर आनी ते टेस्ट म्हाजे नॉर्मल येयले म्हणून हांव देवाक आर्गां दिता.